जमलो सोम्या मंदिरात तुझ्या अर्गा दिवस उपकाराक तुझ्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटन तुका वंदिता बिनपोडी आज तुका हरसिता दया माया तुझी नियाळता पातकी जिणी बोगस म्हूण म्हाका आदार करपा बेसा वाशेता जमल्या सोम्या मंदिरात तुझ्या अर्गा दिवस उपकाराक तुझ्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटन तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो मोगाळ भावान आनी भयणीनो पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी नियाळ केलें देव आमी हर एकल्यांनी बाचाव जायचे म्हणून आशेता आमचो कोण एकल्याचो नास तो आशेना आमच्या नासा वरवीं देवाक बिलकुल संतोश जायना बदलाक आमकां जिवीत मेळचें पळोवन तो संतोष पावता आनी ह्याच खातीर जेजूक देवान ह्या संवसारांत धाडलो आनी जेजून सांगिल्लें आसा हांव आयलां जिवीत दिवचे खातीर आनी तें बरोवन ओमतोंच्या मापान तें तुमकां दिवचे खातीर तें तुमकां मेळचे खातीर म्हणून हांव आयलां आनी हें जिवीत आमकां दिवंक आयिल्लो जेजू ताची परगट जिणी सुरू करतानाच तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार तो आमकां आपयता पातकी जिणी बदलूंक आनी सुवार्ता सत्मनूंक आनी बरी खबर स्विकार करून आमी बरें जिवीत जियोंक वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो परत केदाळा आमी पाताक सांगतांव तोवळ मात्र आमकां जिवीत बरोवन ओंपनोच्या मापान तें फावो जाता जिवीत दिवचें देवाचें उतर परगट केल्ल्या सांत आंतोनीच्या पुंतळार आमी आसाव तर आमी हर एकल्यांनी आमचे पाताक सोडचे खातीर पाश्चाताप पावचे खातीर आनी देवान आशोवचे बरें आमी जिवीत जोन देवाच्या संतोषाक सर्गींच्या राजांत संतोष हाडची व्यक्ती आमी जावच्याक देव आमकां गरजाचो आधार गरजाची कृपा उदंड मापान फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया सांगाता मोगाळ भावान आनी भयणीनो जायते आमचे इरादेकान घेवन जायत्यो आमच्यो गरजोकान घेवन ह्या पुंतळार आमी आसा एक घडीभर आमच्यो आनी एकामेकाच्यो गरजो आमचे कश्ट आमची आशा आमची आकांक्षा ती देवा समोर आमी दवरया आनी आमचे जिविताच्या मजतेन सदांच सांबाळ सोलून वर म्हणून आमी मागया हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमचे पातकां आनी आमचें बुणेंपण आमी वळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातके सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच हांव क्वार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं आमेन
सोम्याका कुळकर सोम्याका कुळकर क्रिस्ताका कुळकर क्रिस्ताका कुळकर सोम्याका कुळकर सोम्याका कुळकर प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा दोनवन करून हो प्राचिता काळ भक्तीपणे आम्ही सांभाळीत आयल्या ताच्या आचरणान पास्काच्या गुटान फवत्या मनान वांटो घेवंक आनी तुझे सोडवण्याचे बरे खबर परगटूंक आमची काळजां तयार कर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजभर चलयता ससनांच्या ससना एजेकियल प्रवादाच्या पुस्तकातले वाचक उपरांत देवदूतान म्हाका मंदिराच्या दराशी परतून हाडलो थंय मंदिराच्या उमरा बंदातावन उदक भायर सरतले आनी उदेंती वाटेन वळतले कित्याक मंदिर उदेंतीक पुडोकर नासले हे उदक मंदिराचे उजवे कुशी बंदल्यान वेदीचे दक्षिणेचे वाटेन वळतले तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरेच्या दरवट्यांतल्यान भायर व्हेलो आनी बायल्यानच बोवाडो काडून उदेंतीक पुडो करून आसा त्या बायल्या दरवट्याशी हाडलो थंय दक्षिणेचे कुशीतान उदक भायर सरता तें हांवें देखलें तो मनीस आपल्या हातांत एक वापासून घेवन उदेंती वाटेक गेलो आनी 1000 हात ताणें मेजले आनी उपरांत ताणें म्हाका उदकांतल्यान व्हेलो उदक म्हज्या पांयांच्या खांब्यांक पावलें ताणें परतून 1000 हात मेजले आनी म्हाका उदकांतल्यान व्हेलो उदक म्हज्या दोंपराक पावलें ताणें परतून 1000 हात मेजले आनी म्हाका उदकांतल्यान व्हेलो उदक म्हज्या पेंगटाक पावलें ताणें परतून 1000 हात मेजले पूण आतां थंय म्हज्यान उतरूंक जायना तसली एक न्हंय जाली कित्याक उदक सडलेलें ते गुंड आसून तांतल्यान उपेवन वचचें पडटलें उतरोन वचोंक जायना तसली न्हंय ती जाल्ली ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता हें तुवें देखलें मू उपरांत ताणें म्हाका न्हंयचे देगेर परतून हाडलो हांव परतून पावलो तेन्ना न्हंय देगेर दोनी वाटांनी हांवें जायते रूख पळयले ताणें म्हाका म्हळें हें उदक उदेंती प्रदेशाचे वाटेन वळोवन आराबाग देंवता आनी तें दर्यांत मिठा उदकाच्या दर्यांत पावतच मिठा उदक गोड जाता जंय ही न्हंय वळता थंय सगळे प्राणी तांतू भोंवतात ते सगळे जियोंक शकतले आनी जायती माशली आसतली कित्याक जंय हें उदक पावता थंय तें भलायकी हाडटा जंय तें वळता थंय सगळें जियोंक शकता न्हंयच्या दोनी कुशींच्या देंगाचेर सगळ्या जिन्साची फळां दिवची रूख वाडटले ताची पानां बावची नात आनी तें केदींच फळाविणे जावचें नात हर एक म्हयन्यान ते नवी फळां दितले कित्याक तांचे पासत उदक मंदिरांतावन येता तांची फळां काणाक आनी तांची पानां वखदाक उबारतली देवाचें उतर हे दरबारांचो सर्वेस्पर आमचे मोदी आसा जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा देवच आमचो आसरो आनी आमचे कश्टा आकांताच्या वेळार तो आमचो खरो आदार भूमी जाला
दर्यार हालून पडू पर्वत दोंगर पर्यंत कोसलून पडू पूण आमी भियेवची ना दरबाराचो सर्वेस्पो आमची मोदी आसा याकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा एक न्हंय आसा तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडता तेच ते शहर अतुन्य देवाच्या निवासाचे देवान जर त्या शहरात बिडार केला तर ते हालात कशे दीस उदेतनाच देव येता ताचे कुमके दरबाराचो सर्वेस्पो आमची मोदी आसा याकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा दरबाराचो सर्वेस्पो आमचे सोवे आसा याकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा येया पळया सर्वेस्पराची कामां पृथ्वीचेर ताणें केल्ली अजापां देखा दरबाराचो सर्वेस्पो आमची मोदी आसा याकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा दरबाराचो सर्वेस्पो आमची मोदी आसा याकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया एक नितळ काळीज म्हाका रसुद्दी देवा तुझे सोडवणेचो संतोष परत्यान हांवें मोगी सोक वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तोबळ जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो जेरुसलेमान बकऱ्यांच्या दारवाट्या लागीं एक तळें आसा ताका हेब्रेव भाशेंत बेतसादा म्हणटात ताका 5 मंटप आसात कुरडे तोंटे आरिगार अशें म्हण जायते पिडेस त्या मंटपांनी पडून आसले 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो तुका बरो जावं खुशी आसा पिडेस्तान ताका जाप दिली सायबा उदक आलेल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणी ना हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता जेजून ताका म्हणलें उठ घे तुजें हांतूळ आनी चल तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपले हांतूळ घेवन चलतस रावलो तो दीस साब्बात असो देखून त्या गूण जाल्ल्या मनशाक जदेव सांगी लागलो आज साब्बात तुजें हांतूळ वावोवन व्हरूंक तुका आडवारलां
ताणें जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केलो, ताणें तुज्या हांतून घे आनी चल म्हणून म्हाका सांगलें. जुदेवानी ताच्या लागीं विचारलें, कोण तो मनीस? तुज्या हांतून घे आनी चल म्हणून तुका सांगलो. पूण तो कोण म्हूण गूण जाल्ल्या मनशाक कळीत नासलें, कारण ते सुवातेर लोकांची व्हड केट्ट जाल्ल्यान जेजू दोळ्यां भायर जाल्लो. उपरांत तो मनीस जेजूक देवाळांत मेळ्ळो. जेजून ताका म्हणलें, अळे आतां तूं बरो जालाय आनीक पाता करिनाका, नांतर पयल्यांचे प्रास तुका चड वायट घडात. तो मनीस जुदेवांसरशीं वचून आपणाक बरो केल्लो जेजून म्हणून तांकां सांगी लागलो. जेजू असलें सर्व साबत दिसा करतलो देखून जुदेव ताका इजा दिवंक लागले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, 38 वर्सांतावन 38 वर्सांतावन 38 years कितली लांब अवधी पळया. आनी तितलीं वर्सां पिडेंत आसलेलो मनीस बरो जाता. पडून आसलेलो मनीस हांतून घेवन चलोवंक लागता. म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणूच ना म्हळ्यार त्या खंतींत आसलो मनीस आज म्हजो म्हणलो एकलो आसा. म्हजो म्हणलो देव आसा, म्हजो म्हणलो सोमी आसा, म्हजो म्हणलो जेजू आसा. म्हळ्यार त्या भावार्थांत तो जियोंक सुरू करता. आनी असली बदलावन ह्या मनशांतय जावची आमी पळयता. मोगळ भावांनो आनी भयणींनो, अनेक वाटेन आमी पळयता थंयसर आसात फारिझेव. एका रितीन ते कुरडे जाल्ले. नियमा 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 म्हळ्यार मोतींत दवरून जेजूचें बरेंपण, देवाचें बरेंपण तें पळोवंक, देवाची खुशी कितें तें जाणा जावंक सुकोवन पडलेले ते व्यक्ती. एके वाटेन मगाळ भावान आनी भयणीनो, बरो करचो, बरें आशेवचो देव तर आनीक वाटेन बरेंपण पळोवंक सकानातलेले ते फारिझेव आनी शास्त्री. आमी पळयता मगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या मदें आमचो देव कितें करता गे म्हळ्यार तो बरें करता आनी बऱ्यापणा कशी वचोवंक आमकां तो आपोवणें दिता. आनी बरेंपण आपणायलेलो मनीस हांगासर 38 वर्सांतावन पिडेंत आसलेलो मनीस परत जेजूक मेळटा आसतना जेजू ताका कितें म्हणटा पळया. तो म्हणटा, अळे आतां तूं बरो जालाय, आतां तूं बरो जालाय, आनीक पाता करिनाका, नांतर पयल्यांच्या प्रास चड वायट तुका घडात. आनीक पाता करिनाका, नांतर पयल्यांच्या प्रास चड वायट तुका घडात. मगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या एका वाक्यांत आमी पातका मदें आनी वायटा मदें आसो संबंद आमी पळयता. पातका मदें आनी वायटा मदें आसो संबंद आमी उत्पत्ती पुस्तकाक गेल्या जाल्यार थंयसर आमकां कळीत जाता, आदाम आनी एवेक भुमी वैकुंठांत देवान दवरले आनी थंयसर तांकां कश्ट नातले. जेन्ना तांणी पाताक केलें तांच्या जिवितांत कश्ट सुरू जाले,
कश्ट सुरू जाले आनी त्या देखून पातकाक आनी कश्टांक पातकाक आनी पिडेक पातकाक आनी आमच्या बोवारेन जावच्या वायटाक एक संबंध आसा म्हणून आमकां उत्पत्ती पुस्तकांत सांगिल्लें आसा तशें म्हणटा आसतना हर एक वायट आमी पातकाक सरी करूंक जायना हांवें तें तुमकां आदल्या हप्त्यांत सांगिल्लें आसा हर एक कश्ट ते पातका वरवींच आयले म्हणून सांगूंक जायना कित्याक म्हळ्यार थोडे कश्ट देव आमकां ताच्याच एका इराद्या खातीर दिता ताची महिमा त्या मुखार प्रगट जावचे खातीर दिता आमकां ते कश्ट तो दिता आमचो भावार्थ परिक्षेक घालूंक आनी ह्या मुखांतर ताच्या मोगाक ताच्या विश्वासी मोगाक आमी साक्ष दिवंक ह्या सर कारणा खातीर कश्ट येतात एक उत्तम दाखलो आमी दिवचो जाल्यार आमी पळयता परण्यासोल्ल्यांत जोब ताणें पातक केल्लें ना नित्यवंत मनीस तो हर एक फावटी पातकांच्या परिफणा खातीर ताच्या खातीर मात न्हय तांच्या भुरग्यां खातीर तांच्या पुतां खातीर धोवां खातीर हर एकल्या खातीर तो बलिदानां भेटयतलो आनी तसल्या एका मनशाक कश्ट आयिल्ले न्हय ताच्या पातकाक लागून बदलाक देवान ताका कश्ट हाडिल्ले ताचें नित्यवंतपण तें सैताना मुखार तें प्रगट जावचे खातीर आनी तातूंत तो जिखलो आनी केदाळा तो जिखलो तो वळ ताणें होगडायलेलें सगळें ताका देवान पाटी मेळा अशें केलें त्या देखून मोकळ भावान आनी बेनिनो आमच्या जिवितांत कश्ट येतात जावंक पुरो त्या पातकाचो परिणाम जावन थोडे आमी वळखून घेता आमी म्हणटा हांवें केल्ल्या खंयच्या पातका खातीर म्हणजे हें म्हाका कश्ट आयल्यात गे म्हणून आमी म्हणटा त्या देखून थोडे कश्ट पातकांक लागून येतात थोडे कश्ट दुसऱ्या हेर कारणां खातीर देवाच्या येवजणेंत आसलेल्या हेर कारणां खातीर येतात आनी हांगासर आमी पळयता जेजू म्हणटा अळे तूं आतां बरो जालाय आनीक पाताक करिनाका म्हणटा तशें म्हणटा थंयसर जे कितें ताका कश्ट आयले त्या पातका खातीर आयिल्ले अशें जेजू लेखता म्हणलें आमकां दिसून येता ताचे उपरांत तो म्हणटा ना आनीक पाताक करिनाका ना तर पयल्यांच्या परस चड वायट तुका घडात म्हणून तो म्हणटा पयलेंच तो 38 वर्सांत हांव पिडेंत आसा आनीकय वायट घडात म्हळ्यार कितें आतां बरो जाल्लो तो परत्यान पिडेंत पडटलो आनी परत्यान 38 न्हय मरता वरेक तो पिडेंत जावन आसतलो म्हणलो अर्थ गे आनीक पाता केल्यार परत्यान तुका ताचे प्रास चड वायट जातले म्हळ्यार अर्थ कितें परत आनी एक दुसरी ती पिडा ताका येतली आनी तो कोणशाक पडटलो म्हणून अर्थ गे म्हाका बाबान आनी भयणीनो हांगासर चड करून जेजू आमच्या दैहीक आमकां दैहीक रितीन वायट घडच्या विशयान हांगासर तो उलयना बदलाक आमकां घडात जाल्लें व्हडलें एक वायट आसा त्या विशयांत तो आमकां सत्राय दिता त्या देखून तो म्हणटा तें पाताक आनी मुखार तें पाताक केलां जाल्यार आतां तूं ह्या कश्टांत आसाय न्हय ताच्याकी वर्त्या कश्टांत तूं पडटलोय ते वर्ते कश्ट म्हळ्यार तुका आनीक वर्ती पिडा येतली म्हणून न्हय बदलाक तूं यमकोणाक वेतलोय तुज्या आत्म्याचो नाश जातलो मोगाळ भावान आनी भयणीनो हांगासर जेजू आमकां कितें दाखोवन दिता गे म्हळ्यार आमची पिडा आमकां जावचो दिसपडतो नश्ट जावंक पुरो वेव्हारांत नश्ट जाता आमी कितेंय करता थोड्या पटी जगलाण्यांक गडगड्याक कितें पुरो नश्ट जाता आमकां कळीत आसा बँकॉकांत कितें अर्थक्वेक जालें आनी कितें तो नाश जालो तें आमकां कळीत आसा नॅचरल कॅलॅमिटीज येतात आनी कितलो लॉस जाता आदल्या फावटी आमी पळयता कॅलिफोर्निया अमेरिकांत तो उजो पडून कितलोसो नाश जालो झुजां वरवीं नाश जाता ते सगळे नाश जातात ह्या जेजूच्या उतरांत आमकां दिसून येता कितें म्हळ्यार आमच्या आत्म्यांच्या नाशाक सरी केल्यार हे असले नश्ट कांयच न्हय वर्तो नश्ट म्हळ्यार आमकां जावचें वर्तें वायट म्हळ्यार आमच्या आत्म्यांचो नाश मोगाळ बाबान आनी बेनिनो
ह्या संवसारांत हे सगळे कश्ट हे नश्ट आयल्यार आमी व्हडली खंत करीचे म्हणून ना, आमी व्हरती खंत करीचे कित्याक खंयच्या संगतीक म्हळ्यार आमचो आत्मो नास जाता तो जावंक नजो, ती खंत आमचें तें आसा जें आमच्या आत्म्याचो नास कितें खंयच्या खातीर ह्या कित्या खातीर आमच्या आत्म्याचो नास जाता, कारण हांगासर आमकां जेजून दिल्लें आसा. तो त्या पत्का त्या मनशाक म्हणटा आनीक मुखार पाता करनाका नांतर पयल्यांच्या परस चड वायट घडात. पाता करच्या मनशांक चड वायट घडटा आनी तें वायट जावन आसा आत्म्यांचोच नास, आत्म्यांक तांचें वायट घडटा. त्या देखून म्हाका बाबान आनी बेनिनो ह्या सुवार्थेंत आमकां जेजू परत परत आपोवणें दिता. न्हय चड आनी चड आमी कंत करूंक आमच्या दैहीक कश्टां विशान आमी सडाव जावन कितें करता म्हळ्यार सडाव जावन आमी मनशां स्वाभावीक जावन आमच्या दैहीक नश्टां विशान त्या संवसारांत जावन त्या नश्टां विशान चड आमी तकली आटयता. न्हय गे कितली तकली आटयता. एक रीण पाटी मेळोना जाल्यार कितल्यो सगळी राती आमकां न्हीद नासतना आमी काडटा. कितें एक पिडा आयली जाल्यार आमी आकांतांत उरता. आमच्या दोळ्यान तोंडांत आसलेलो संतोश पयस वेता. पूण आमकां आमी थोडे फावटी पातकांत आसूं न्ही कितें आमी कशें आमी जियेता म्हळ्यार एज इफ पाताक जावंक नासलेल्या बरेंच आमी जियेता. आमच्या आत्म्याचो ह्या मुखांत नास जाता म्हणली एक इल्ली तरी खंत इल्ली तरी बेजाराय आमकां दसता गे, आमकां दसता गे. कितें म्हण पता करणे कितल्या घट्ट आमी न्हीद काडिना गे, रिलॅक्स करिना गे, आमकां भोगता गे. संवसार असो नस जाता आसतना जावची दूख जावची कंत आत्म्याच्या नासा कशी आमी समकाता म्हणल्यार वयर आमकां जाता गे, जायते पटी जायना. त्या देखून म्हाका बाबान आनी बेनिनो हांगासर जेजू आमकां आपोवणें दिता. आमकां जावचो तो नस्ट कित्याक म्हळ्यार आमच्या पातका वरवीं आनी तो जावन आसा आमच्या आत्म्याचो नास. तो जायनासलेल्या बरी आमी पाताक सांडूंक पातकांतान पयस व्हरूंक, जर आमचें तें पाताक केलां तें आमी वळखून पाश्चाताप पावोंक आनी एक बरें जिवीत जियोंक ह्या मुखांत देव आमकां आपोवणें दिता. ह्या प्राचीत काळार चड करून हें आपोवणें स्विकार करूंक आनी हें आपोवणें जियोंक देव आमकां ताच्या कृपे आदारान आमकां सदांच नेटो म्हणून आमी मागया आनी हें मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना हें प्रार्थना ताच्या समोर आमी दवरया. मोगाळ बाबान आनी बेनिनो देवाचो आदार आमकां निरंतरी आसा. ताचो आदार आमच्या चलत्या जिवितान आमकां गरज आसा कित्याक ताच्या आदारा बिणें आमचें जिवीत आदुरें उरता आनी सांगाता आमचे प्रयत्न निर्फळ जाता. देवाचो आदार मागून आमचें जिवीत सुफळ फळादीक कर म्हणून आमी मागया आनी आमची प्रार्थना आमची मागणी ताच्या समोरांत आमी दवरया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभा सोलोनवरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गोवळी बापांक याजकांक धार्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रश्टाचार आनीत अन्याय सांडून दुबळ्या दंगटाच्या गरजाक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडेनाशे बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थाच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत करून सर्गीचे राज स्थापन करूंक तांकां कुर्पा आनी बोळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांतांतोनीच्या भक्तीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घालन तांची मागणी आनी ते सावा तांची खंत बेजाराय आनी काळजाची आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशताक आयल्यांत तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मोतीच्या पिडेन कश्टांच्या पिडास्त्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल.
सर पिड्याशिट्यांतली तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पूण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी 100 तांकां फाटी दी. फुडें जावंकाची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. च्या कसकी गरजां पासत आमी एक घडी भर मागया. आमचे इरादे देवा समोर आमी दवरया. ह्या पुंतळाक भेट दिल्ल्या आनी मागण्यांचो आदार सोदिल्ल्या हर एका भक्तिकांच्यो गरजो, तांचे कश्ट, तांचे नश्ट, तांचे वळवळे, तांचे समस्ये, तांची पिडाशिडा, तांचो आकांत देवा समोर आमी दवरया. सर्गेंच्या बोमगाळ बापा, तुजे तावन आमकां तुजे रचनेक आदार येता म्हणल्या विश्वासान तुजे समोर आमी दवरलेली प्रार्थना तुवें आयकून घे आनी तुजो आदार दिवन आमच्या दुर्गतींतलें आमकां वयर काड आनी आमचें जिवीत सदांच तें भलायकेंत तूं सांबाळ. अभिवृद्धी कुशीन तें वर आमच्या जिवितांत आमकां रेवड घालनासलेले सगळे कश्ट आमचे तान पयस कर. सगळीं पंतावानां फुड करूंक आनी तुज्या अपरिमीत मोगाक आमी लबदोन जियोंक तूं आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. सृष्टी रचणारा भेटयता आमकांच तुका. सर्वेस्परा देण्या दातारा दयेन ओपून घे आमकां. सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा भेटयता आमकांच तुका. सर्वेस्परा देण्या दातारा दयेन ओपून घे आमकां. देणे उण्या वायनाचे भेटयता बापा तुका. देणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, तुज्या हातांतली घेतलेली देणी ओ गोवांचो उंडो आनी वदाकां सोरो आमी तुका परतून भेटयता. ह्या विनाशी जिवितांत आमकां तुज्या रचनांक तूं सांडिनाय, पूण तुज्या आदारान सांबाळताय म्हूण ही देणी साक्षी दितात आनी त्याच बराबर अविनाशी जिविताचें कान पिवन जातात. वो तांचो फळ आमकां सदां पूण भोव करून ह्या प्राचिता काळार मेळासो कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनांच्या देवा,
सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नवीन करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो आमच्यो वंदावण्यो धामून तुजी साखरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरणांत असल्या वस्तूंचे दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां देखून सगळ्या दुता भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरे दिनवाशे काळजान आमी गायता पवित पवित दळकारांचो सर्वेस सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गे तुकाच सर्गे तुकाच सर्गे तुका जय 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 सर्गे तुकाच सर्वेस पोराचे नावे येता ताकाच सर्गे तुका जय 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 सर्गे तुकाच बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पतकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वरो उतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोणावरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या चडवणदारा आमची चडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्यांची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी समेजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा जेराल्ड आयझक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मळपळ्यांक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुवार मर्या देवाचे मे सांगाती
भगवंत जुजे तुजो पती भगवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनांच्या ससना आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस परासर वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवर्षान अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसूं एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमचे काकुळत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ते शिळेच्या जेवणाका पयल्यान ते न्हीज जावन सुभागे सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. मुगांबर सोम्या काळजा येता तुकाच म्हाका दिवू जिणी नंदन करता मोच्या मुगांबर सोम्या काळजा तुकाच म्हाका दिवू जिणी नंदन करता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजा दे मोड माता म्हाका सुख
काळजांनी म्हूण मागता म्हाका तुका दिवू तुजे दयेक जाता प्राणान तुझ्या पोसता कुरपेस लाबोयता सुकून दिल्या शेळ्या गोपाळ पाटी घेता खाणान तुझ्या पोसता कुरपेस लाबोयता सुकून गेल्या शेळ्या गोपाळ पाटी घेता स्वागत मोगाळ सोया काळजांनी म्हूण मागता म्हाकाच तुका दिवू तुजे दयेक जाता स्वागत मोगाळ सोया काळजांनी म्हूण मागता म्हाकाच तुका दिवू तुजे दयेक जाता सोम्या म्हाका शिकय जावच्या तुजे परी सर्वांस मोग करच्या हांवें संवसारारी स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांनी म्हूण मागता म्हाकाच तुका दिवू तुजे दयेक जाता प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गेंच्या बापा ह्या सर्गेंच्या गोटा वरवीं आमची काळजां दयेन तूं नितळ आनी नवीन कर आनी आमच्या आत्म्यांत तशेंच कुडीक आतां आनी ह्या फुडें तांतून तुजें जिवीत आनी गटाय भरपूर मेळोवन दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या सोबे आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुंतळाक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत ह्या पुंतळाक सुमार 350 ते 400 वर्सांची लांब चरित्र आसा साद्या भाशेन आरंभ जाल्लें हें देवासांव हांगासर आतां व्हड मापान तें वाडोवन आयलां आनी जायत्या भक्तिकांक हें केंद्र आकर्शीत करता हांगासर आजचें वर्तें आकर्शण कितें म्हळ्यार सांत आंतोनीन आमचे पसत करची विनवणी आनी ताचे विनवणेन ताच्या भक्तिकांक जावचें बरेंपण ह्या पसत देवाक आमी अर्गां दिता आसतना आयच्या दिसा जे इरादे काण घेवन ज्यो गरजो काण घेवन ह्या पुंतळाक तुमी आयल्यात त्या सकट तुमच्या गरजांनी सांत आंतोनीची विनवणी तुमकां व्हड मापान फावो जावं दी आनी अशें ताचे विनवणेन देवाचो व्हड आदार तुमकां मेळोवन दी सांगाता म्हज्या दिसपरत्या मागण्यांती तुमच्या पसत मागतलो आनी म्हणून म्हजी मागणी आज हांव तुमकां बसयतां ह्या पुंतळार हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां आसात नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन
उपरांत 11 वरार मीस उपरांत नोवेन आनी उपरांत जवान हर एक आयतारा हांगासर सकाळी 10:30 वरार मीस आसा ह्या पोनशेतांत भक्तेकांक हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक वांजेल रजार कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी सुरवेरस फणा मुखांतर कळोवन येवच्याक विनंती हप्त्यामध्ये हप्त्यामध्ये कुटुंबा समेत पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालतेल्या ह्या पोनशेतांत धार्मीक वस्तूंचे स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंप कोंता बेतिन्यो सांत आंतोनीच्यो लाडवडी माज्यो जेजूची सुवार्ता बूक बायबल डायरी कॅथोलीक पंचांग कॅलेंडर आनी अशें जायत्यो धार्मीक वस्तू मेळटात खंयच्या धार्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत ह्या जेवणा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात मिसां दिवंक कोणाक आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता मिसाक तास रुपये 300 नोवेनाच्या दिसास मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500 हर एका मंगळारा भक्तिकान दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणा प्रायोजक रावयेत तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत ह्या पोनशेतांत जायती अभिवृद्धी जावंक आसा हे दिशेन अभिवृद्धीची जायती योजना आमी हाती काडून गेल्ली आसात ह्या पैकी आमी आरंभ केल्लें पयलें योजन आसा निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें योजन हें योजन पंथा पावोवन निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेतांव आनी हें जावन आसा वर्तें काकुळतीचें काम ह्या मुखांतर दुबळ्या धाकट्यान थंय क्रिस्ताक पळोवन ताजे सेवेक आमी लागचें जर ह्या काकुळतीच्या कामांत तुमकां कोणायंकी तुमचो आदार दिवंक आसा जाल्यार तुमचें दान ल्हान या व्हड तें आमी मोगान स्विकार करता तुमचें दान ल्हान या व्हड हें योजन पोंता पावोवचे दिशेन आमकां व्हड मापान आदाराचें जावंक पावतलें आनी सांगाता हें योजन यशस्वेन पोंता पावोवचे खातीर तुमच्या मागण्यांचोय सांगात आमी आशेता ह्या योजनाचो विवर आटावची मानवी पत्रांय स्टॉलांत तशेंच म्हजे लागीं मेळटात तीं काडून घेवन विवर तुमी आपणाव येत आनी सांगाता हेरांक दिवन तांचे तावनी दान लाभाशें तुमी तुमचें प्रयत्न करियेत परत तुमकां देव बरें करूं आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्या हर एकल्यास उपकार बावडटा वाचप वाचलेल्यांचो आनी हेर रितीन सेवा दितेल्या दिवच्या हर एकल्याचो प्रमुख जावन उपकार बावडटा हर एका मंगळारा हांगासर येवन संगीत दिवच्या लॉयड रिबेरो गांगुळ्ळी हासो किर्तना गावंक तशेंच क्वायरांत गायन करूंक आमकां कोमो करच्या रिना मेंडोन्सा तल्लूर इसो आनी सांगाता गायन गावंक आमकां कोमो करच्या फिलोमेन टिचर आनी तशेंच रोजी बसूर फ्रिगजेचे तांचो हांव उपकार बावडटां तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं समेस्तां उबी रावया नोवेनाची सुरवात करया सुरवेल्लें गीत आमी गावया इतर सांगी तुका जपा अबळे मरण सुखान वरा देव सारताच्या नांवान पळता कोडा पिडेस बरें जाता दर्या सांकली तो फर्मयता आंगल्यांक पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्या दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा बुजोवन धाडटा पान नंबर 16 नोवेनाचें मागणें येवर्त्या संत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये थंड जातात बंदिवानांचे सांकली तुटोवन पडतात तोंटे उठोवन सोलतात कुरडे पळयतात केप्पे आयकतात मने उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रासार पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय सर पात्यांनी तुजें दवरन तुजी कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता ते सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें
ये केरेकट्ट्याच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असऱ्या मारिफात तुझे मजत मागून या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तो पावताय तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष ह्या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हण तुजे लागीं कल्तेपणी मागता आमच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयांतळी दवरया ताचे विनवणेन देवाचो व्हड आदार ताणें आमकां मागोवन दिवच्याक सुरवेर ताच्या विनवणे मुखांत आमकां ताणें केल्ल्या उपकारांचो आमी उगडास काडया ताचे विनवणे खातीर सांत आंतोनियोस उपकार भोगता आसतना हे उपकार केल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिवया हो ग्लाब दिवया एकल्याक भुरग्याचें देणें फावो जालां ह्या पासत अर्गां आमी दिवया एका भयणीक कॅन्सर आशिल्लें आनी तेजें टेस्ट जाल्लें आनी अशें रिपोर्ट नॉर्मल आयला ही भलायकी परत पाटेन दिल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया बरें काम फावो जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिवया घर बांदूंक फावो केल्ल्या खातीर देवाक अर्गां सेरीक मेळोवन काजार बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां ह्या उपकारां बराबर हेर उपकारांचो उगडास काण उपकारी मनान देण्या देवाक अर्गां दिवन म्हणया अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाब तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू आमच्यो गरजो आमी उसारया आनी सांत आंतोनीच्या पांयांतळी दवरया देवा समोर त्यो दवरया सांत आंतोनीच्या विनवणेचो आदार आमी मागया पांयांचे शिरेचे समस्ये बरे जावन पांय दूख गूण जावंक कॉन्ट्रॅक्ट कामांचेर आशिर्वादां पडोवंक आनी बिल्लां पेंडींग जायनासतना वेळार काम केल्ल्याचे पयशे मेळोवंक येलामांत आंगड मेळोवंक स्वंत घर जावंक आमाल पियोवने सोडूंक सडीत मागणें करूंक आनी जेजूक चड लागीं जावंक बिजनस सेटअप करूंक बरी सैरीक फावो जावन काजार जावंक 3.5 वर्सांच्या भुरग्याचें क्रॉनीक कॉन्स्टिपेशन सारकें जावंक ओथ टेकिंग सेरेमनी बऱ्यान जावन वेळार कॅनेडियन पासपोर्ट मेळोवंक भुरग्याचे एलर्जी गूण जावंक कॅन्सर पिडा गूण जावंक काळजाचे समस्ये BP शुगर रुमेटॉइड आर्थरायटीस युरिनरी इन्फेक्शन किडनी समस्ये गूण जावंक पांयांची दुखुणी जावंक काजारी जोड्यान संतोषान सांगाता जियोवंक कोर्ट केस इत्यार्थ जावंक लोकायुक्त प्रिविलेज कमिटी GST सॅन्डलवूड इश्यूज बऱ्यान इत्यार्थ जावंक कामा जाग्यार शांतीचें वातावरण आसोवंक भुरग्यांनी उतर प्रायेक पावुल्ले आवयक बऱ्यान पळोवंक घर जागो सेल जावंक 3 लाख दिल्ले ते पाटी मेळोवंक जर्मनींत बरें मार्क्स मेळोवन बऱ्या हॉस्पिटलांत कामाक लागोवंक बरी भलायकी मेळोवंक कोलेस्ट्रॉल उणें जावंक RTC समाजान बेगीन घर बांदूंक जावंक हात दोक सुमार जावंक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक अर्थीक परिस्थिती बरी जावन कुटुंबा दिशेन बरो निर्धार काण घेवंक बरे अंक मेळोवंक इस्रायल वचूंक जावंक बरी विजा आनी बरें काम मेळोवंक कुटुंबांत बरी भलायकी मतीचें समाधान आनी सर्वांक दिसपडतो ग्रास मेळोवंक परगांवांत आसलेल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक पायल्स आनी शुगर बरें जावंक स्वंत बिझनेसाक वाट मेळोवंक परगांवांत आसलेल्या सक्तांक रक्षण आनी समृद्धी मेळोवंक भायर पडली भांगाराची मुदी मेळोवंक भुरग्यांक सुडाळ करून उलोवंक बरोवची स्पीड चड जावंक पासपोर्ट बऱ्यान रिन्युवल जावंक कितेंच पयशांची अडकळे नासतना घराचें काम जावंक जर्मनींत बरें काम मेळोवंक डायबिटीस आनी BP नियंत्रणार आसोवंक कान सारको आयकोवंक एमिरेट्स एअरवेसांत बरें काम मेळोवंक काजाराचें कार्य बऱ्यान जावंक
आंगांतली कोरोज आनी उलोवप वसोंक पॅरालिसीस आसल्या जाल्ल्या बाबाक सारकें चलोवंक जावंक कुटुंबांतान पयस जाल्ल्या भुरग्यांनी फाटीं येवंक रीण फारीक जावंक भांगर सुटून हाडूंक जावंक कुडीची मोटाय उणी जावंक भुरग्यांचे हट पयस जावंक रातची बरी न्हीद पडोवंक फॅटी लिवर गूण जावंक लॉस आसलें बिझनेस बरें जावंक ऑटिझम पिडेंतली सुटका मेळोवन सारकें भुरग्यान उलोवंक शिकपांत उमेद येवंक आनी बरो फुडार मेळोवंक बांय कोणूक म्हणून चिंतल्या जाग्यार बरें उदक मेळोवंक वायट इश्टागत सोडून जिणी परिवर्तन जावंक दुबायंत मेळिल्लें काम सोडिनासतना त्या कामांत तीर रावंक काळजाची पिडा बरी जावंक घर जागो बऱ्या मोलाक विकून वसोंक घरांत बऱ्या बड्याची मनशां मेळोवंक काम करूंक हातापांयाक बळ भलायकी आनी मतीक समाधान मेळोवंक ह्या गरजां बराबर आमच्योय गरजो आमी मेळोवया. सांत आंतोनीची विनवण स्वादार मागोन हे मागणी आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देवते मागणी स्विकार सुंदी सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्या वरांतल्या पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्यांक महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पोचोवचे खातीर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोस विचित्र आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. पिडे संगतीर मागणे आनी रिलिकेचो आशिर्वाद. सोम्यांचे नावी आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संसार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी बाब तुजे मुखार पावून दी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. प्रार्थुया सर्व पदवेदार आनी ससान देवा तुजे गुण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कोस्तोवच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर. तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय. ह्या पुणशतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंत जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे राव आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दी. रेलिकेचो आशिर्वाद घेवच्याक आमचे तकली आमी बगोवया. आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवानी सदां काल रावो. आमेन. आमी सेवकाच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. प्रार्थुया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा तुज्या दैवीक उतरां मुखांतर आनी तुज्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पुढे रक्ताच्या जेवणा मुखांतर आमच्या आत्म्याचें पोशण आज आमी सेवलां आसता. ह्या तुज्या वर्त्या देण्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. आमच्या आत्म्याचे सल्वासांव आशेव सोदता. ह्या संवसारांत दैहीक रितींनी आमी सदांच बळवंत जावन आसा जंय भलायकेन जावन आसा जंय म्हणून तो आशेताय आनी ह्या पासत मनशांच्या वावराचो फळ तूं आशिर्वादीत करताय आनी आमकां उपकाराचें काण तूं आमकां लाभाशें करताय. आयच्या दिसा सबार भक्तिकांच्या उदार मनान हें जेवण तुवें आमकां दिवंक फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता आसतना ह्या जेवणांचेर हें जेवण दान दिल्ल्या हर एका दानींचेर हें जेवण तयार करतल्यांचेर आनी सांगता हें जेवण सेवतल्या आमा सुमेस्तांचेर ल्हान
हो रितीन आमकां कुमो करतल्या हर एकल्यांचे तुजें कृपेचें बेसावांक घाल म्हण आमी मागता हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान आमेन. Santantan Bapa, Bumurta Santa, Tujhe Sasi Ailya Muda Maga, Aja Pagara, Mazgara, Jini Tuji Deki Bare, Ama Sarva. Santanto, Santanto, Aja Pacha Santa. Saiba amche paso Jesu lagi sada Santanto Santanto Aja Pacha Santa Saiba amche paso Jesu lagi पुत्रा सोवे अवकार मरी आशीर्वाद देव आमकां जिसूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद भगवान कुर्साचे करवे नवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हे वरस पापा फ्रांसिसान जुबलेवाचे वरस मन परगट केला. आमच्या दीस जयंत यात्रेक भेट करच्याक 4 जागे आमी दळस परगट केलेले आसात. पयलें आमच्या देसीचे काथेद्रल मिलार मायाचे पिर्गस कल्याणपुरू, दुसरें सान लॉरेसाची बाजिलिका आत्तोरू, तिसरें कलमाडी वेलांकानी मायाचें पुनशत आनी चवथें सांत आंतोनीचें पुनशत केरेकट्टे. वर्सां मदें केदाळाय हांगासर येवन मागणें भेटोवयेत, मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावयेत. पूण इंदुलजन्स मेळा जैतर सुटावें कुमसार हर एकल्यान जावंक जाय आनी उपरांत प्रत्येक तरान पाप सेवेच्या आनी पवित्र सभेच्या गरजांक मागोवंक जाय. आनी तोवडे प्रत्येक इंदुलजन्स येवंक तुमकां अवकाश आसा. हांगासर जायती अभिवृद्धीची कामां जावनूच आसात. आद्यता आमी दिल्ली आसा आत्मेक संगतीक आनी त्या देखून बाब सुनील हांगासर आत्मेक संगतीक प्रामुख्यता दिवन आयिल्ल्या भक्तिकांक तांकां जावं पुरो समालोचन मागणी जर तरी पंगडायलो मिसा ही सर सेवा हांगासर ते दिवनूच आसात. सांगातास आमची एक आशा जावन आसली सांत आंतोनो दुबळ्यांचो पात्रोन आनी देखून ताच्या नांवान हांगासर निर्गतिकांक एक आसरो बांदचें आमचें येवजन हें काम आदल्या वर्सा आमी आराम केला. तें जावनूच आसा. मदगात एक 3 म्हयने आमकां सरकाराच्या थोड्या नियमा प्रमाणे तें मदें बंद पडलें. म्हळ्यार आमकां जाय तसले सहाय्यत त्या वेळार लाभून येतली आनी आतां तें परत काम चालू आसा. सबार जणांनी तुमी हांगासर तुमची कुमोक दिल्या. परत फूल वा फुलाची पाकळी दिवन जें कितें आमचें येवजन आसा तें पूर्ण करूंक तुमचो सहकार आनी आदार मागता. हें घर आमच्याच देशीच्या निर्गतिकांक हांगासर धर्मार्थ सेवा तांकां सर मेळटली हें मतीन दवरून आमी कितें साध्य आसा ती कुमोक आमी करया.